हे कितें जालां, आमचे ते सिनियर सिटीजन देंवपा जाय न्हय म्हूण तर तेचो ही तेणी एक वे केली. आनी हिंगा चोय, हे वे तुमकां कोटा कितले सिनियर पांयां तेंचे हें लागलें, कितें लागलें. माने म्हाका दिसलें ताबडतोब हांवें हे एमएलए बाब आंतोन वाजा मुखार गायलें की आमची ब्युटी हें आहा, बट हे वदां वचपाक सिनियर सिटीजनाक त्रास जाता. आनी तेज उद्देशी आज आमकां देव पावलो अशें दिसता म्हाका की आमचे ते स्टेप जाले. कित्याक हिंगी स्टेप नासलोले आनी हिंगा देंवपाक सिनियर सिटीजन जावं आमकां एक डिजेबल कोणूय आहाय जाल्यार बी ते हिंगे त्रास जाताले. म्हणटरी आयज आमचे विशालकाय बाब आमगे रघुजी सरान हिंगे इनिशिएट घेयलें की मुखार सरलो आनी आंतोन बाजा आमगे एमएलए सरा मेन हें मुखार सरून हें काम केलें. ताका लागून हांव ताका काळजांतून देव बरो करूं म्हणटा. आनी तशें तो हितू सिनियर सिटीजन जायन तो सोशल वर्कर म्हूण, एज अ सोशल वर्कर म्हूण तो आपणा हातीन एक काम घेता, तें काम करता आनी करून दाखयलें तेणें. आनी हें फूल कंप्लीट जाता म्हूण हांव आशा धरून रावता. सरान आमगें तें काम केलें, जी काम तेणें हातीन दवरलें ती केलें. ताका लागून हांव एक मागता, एशें कोन्न हे एजीचेर देखून तो हितू मुखार सरता मागीर तें बरें एक एप्रिशिएट करपा जाय. लोक बेश्टो कोण कितें काम करता न्हू, तितू लोक कितें करताय, टिप्पणी करताय, हेसलो तेसलो म्हणून. हांव जेन्ना सावन हांव फ्यू इयर्स जाले हांव आमगे सरा मेळ्ळा, तेन्ना सावन म्हाका तेगे कळ्ळां, तेगे हॅबिट्स, तेगे एटिट्यूड म्हाका कळोन येयला की तो कितें आनी कात तो जें तो काम हातीन दवरता तें करताच हें एज अ सोशल वर्कर. आनी ते हे एजीचे देखून तो एशें कोन्न काम करता म्हळ्यार आमकां मोटिवेट जावपा, आमकां यंग कोण आहाय ते मोटिवेट जाताय तेका चोयन. म्हणजे तो हे एजीचे देखून हें काम आपणा हातीन दवरता म्हूण आनी काम करताय. हांव जिम आनी पांच मेंबर वेलसांव पंचायत. आयज म्हाका बरी खुशालकाय भोगल्ली, कित्याक म्हाका युके सून देखून हे व्हिडियो धाडटाले आमचे हिंगाचे भाव बाब जॉन, कित्याक तेका सगदांचे आमचे भाशेन तेकाय आमगे गोंयचो मोग आहा. भायर आसूं, परदेसां आसूं, सदां व्हिडियो धाडटालो. जीम हिंगा आखे फूट स्टेप्स गेले मरे, म्हाका थिंगा लोकांनी हें धाडलां, तें धाडलां. तेन्ना हो बोट म्हाका लागना, तेका लागून हांव डॅडीक रिकमेंड केलें, हेजे एमएलए कडच्यान सून कितें जाता जाल्यार चोय. आनी डॅडी एमएलए को उलयलें म्हणटकच आमगे बाबा आंतोन वाजा कडेन रोकडो तेणें डब्ल्यू आर डी मनशां हाडून इन्स्पेक्शन करून रोखडें फाटाफाट एक 4 दिसां मदें हें आमकां एक बरी गोश्ट आमकां करून दिली. कित्याक लोकांक हार्डशीप जाताली, फकत सिनियर सिटीजनाक न्हू, बायल मनशांक, भुरग्यांक. आज आमची सायन्स आसा न्हू, जायतो भुरगीं सगळीं फॅमिली आपणे भुरग्यां बी घेवन ते येताय, तेन्ना हिंग देंवपाक त्रास जाताले. आनी बाबा आमचो आज म्हाकाय आज खुशालकाय भोगता, बाबा हातून ह्यो आमचो आग्नेल डायस जो आमचो एक्स सरपंच आनी एक्स झेडपी मेंबर, तेजे हातींतल्यान आमच्या गांवांत जायतें डेवलपमेंट जाल्लें आहा. आमचें आतां सांगलें तशें करून पंचायत घर, तशेंच आमगेले वेलसांव स्पोर्ट ग्रावंड आहा, थिंगा ड्रेसिंग रूम बी आखे तेजे अंडर, झेडपी अंडर तेणें ते केल्ले. आनी न्हू जायतो टायम दिता, केन्ना कितें आहा, केच चलता पंचायत, केच चलता. आनी तेका न्हू जायते गांवचो घरान देखून आसता, पूण हुस्को आहा. देखून हांव तेकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे एमएलए बाबा आंतोन वाजाक रोकडो इनिशिएटीव घेवन काम केलां आनी उरलेंय आहा तेंय तेजे हातीन डब्ल्यू आर डी कडच्यान घालून तें काम मुखार करतलो. देखून हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तुमकांय मिडियाक हाजी. Senior citizen, as a senior citizen हांव तुका जिंकू आहा पयसो, तेका हांव देवा आर्गां दिता की जेन्ना हे आमची वेलसांव ब्युटी बीच हेजे स्टेप मोडले नाय, बट ती वॉश आवट जाल्ली, ती माती वचोन आमकां थिंगा सकयल देंवपा मेळनासलें आनी देयले उडी मारून देयले जाल्यार वो चोडपा मेळनासलें, कित्याक ते सारके 1 मिटर सकयल गेल्ले आनी आमकां सिनियर सिटीजनाक खूब त्रास जाताले. आनी हिंगा सगळे भायले लोक येता, जायते ट्युरिस्टां येता, तेय आमकां सांगपा लागले की हिंगा आमकां देंवपा मेळना. आनी तेणी मागीर हेतींग एक वे केली, रस्तो केलो आनी तो रस्तो तुमी पळयला आसतलो, तो सगलो इतलो ओशीर आनी थिंगा सगळें देंवपाक कांटे आनी कितें. सो हांवें म्हाका दिसलें की आमी तर कितें तरी करपा जाय as a senior citizen आनी सोशल वर्कर. सो हांवें ताबडतोब हे काडलें आनी एमएलए मुखार घातलें की एमएलए आपयलो आनी तुमी आसले तेन्ना तुमच्या माध्यमांतल्यान तेणें डब्ल्यू आर डी घेवन हें चॅक केलें, इन्स्पेक्शन केलें आनी तेणें मागलें हें कितें मोड हें आहा तें मागीर सारकें पयलें आमकां घेवपाचें स्टेप जाय. आनी आज म्हाका खुशी भोगता की हे स्टेप दोनी सायडीन जाले. आनी हांव पयलें काळजांतल्यान बाबा आमच्या बाबा आंतोनवाजाक तेणें ताबडतोब हें एक्शन घेयलें म्हूण हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आज सिनियर सिटीजन म्हाका फोन केले की आमकां एकदम 2-4 दिसां 4 दिसां भितर केलें तेणें आनी आमी हॅपी म्हणून. आनी तेच भाशेन हांव WRD minister बाब सुभाष शिरोडकाराक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तेणें इमिजिएटली स्टाफा सांगलें की वचोन हें इमिजिएटली हें सारकें कराय म्हूण. तेच भाशेन आमचे WRD chief इंजिनियराकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. वतांतल्यान पासून तेणें आपल्याचो स्टाफ धाडलो आनी ते सगळे मेजरमेंट घेतले. आनी तेच भाशेन WRD executive इंजिनियराकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा, एसिस्टंट इंजिनियराकूय, तेच भाशेन जुनियर इंजिनियर तेकाय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणें मेजरमेंट घेयलो, सगळें केलें आनी वतांतल्यान देखून न्हू तेणी हें काम कंप्लीट करून दिलें. ताका लागून हांव चड खुशाल. आनी आज हांव आनी दुसरो खुशालकाय बाब आमगे आग्नेल डायस, ताका ओपेल म्हळ्यार वळखताय, तो सिनियर सिटीजन, तो चोवपा येयलो की तेगे टेन्युअरा हें सगळें जालोलें, तो चो आनी हॅपी जालो की येस हें सगळें मोडलें तें परत रिस्टोर जालें. सो ताका लागून तो हॅपी. आनी ताका हांवें सांगलां हें उलो काम आनी एक 5 दिसां भितर कंप्लीट जातलें. आनी तेजी व्हडवीक काय सांगपाक, तो जेन्ना सरपंच आसलो ताका दिसलें आमी कोणाचे तरी भाड्यान रावताय वो कोणाचे हितून रावताय. तेणें ताबडतोब आमचे जे पंचायताचो लुगार आहा तेणें पादिग्रा बोगले गेलो, ते लुगार आसलेलो तो इगोर्जेचो फाब्रिकाचो, तेणें पादिग्रा सांगलें की पादिगार आमकां तो लुगार आमी घेताय. आनी तेन्ना तो सरपंच आनी तेणें ताबडतोब सेल did केलें. आनी तें आज खुशालकाय दिसता की पंचायत जें आहा तें आपल्याचे ओन प्रॉपर्टी पंचायत आहा, हें कोण नोक आसलेलो. हांवें तेणें सांगतरीच हांवें सेल did काडून हाडलें, पंचायता सबमीट केलें. कित्याक न्यू पंचायत म्हणटा तें रोटेटींग, सो ताका लागून न्हू ते भायर तो ZP जालो जेन्ना थिंगा एक हॉल आहा तेंय तेच्या हातांतल्यान जालें. सो ताका लागून हांव ताका वाखाणणी दिवपा ताका हांवें हाडला आनी तो चोवपा येयल्लो की आज हे स्टेप केले म्हूण. सो काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेच भाशेन बाब एलिस्टन जो एक यूथ हांवें तयार जाला आनी हे प्रपोजल न्हू तो मुजदोड मुखार हाडटा. आनी हांवें ताका सांगलां जेन्ना मुगे कुडीन जीव आस पासून आनी ज्या मुगे तकली चलत पासून हांव तुमकां आदार करतलो, म्हाका जात ते हेल्प करतलो असो इश्यूज हाडपाक. आनी तुकडे मागता बींग ए तूं एक लिडर जाव हे समाजान आनी दाखय की बाबा आपल्या कडेन लिडरशीप आहा. कित्याक हांवें चोयला तो जायतो एक्टिविटीज करता. तेच भाशेन आमचो पंच आहा, सो तेणें तोय खुशाल जालो, तोय म्हाका सदां सांगतालो की लोक आपल्या फोन करताय ती स्टेप जाल न्हय. सो ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तो हिंग येयला आमच्या आनी आमचो सगलो लोक आज आमचे बराबर आहा, तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी मिडियाक तुमी जायते आमकां वेलसांवचो हो सोबीत गांव